हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग कशें आहाय तुमी सगळीं बरें आहाय न्हू च्या बीन पिली हांव ते च्या पिवपा बसला हेजे च्या 8 आसतना मातशें प्लेटीन पडीची सगळीं फुल आहला न्हू कप पडें ते सगळें आख्खें मॅस जालें थंडी बरी जाल्या कोट आसता तुमकां हावसाची कोट आसतलें भरपूर बरें जालें थंडी सारनी उडयली थँक्यू तुमकां जायते जाणां न्हीद पासत मागिल्ली तुमी थँक्यू सो आज च्या पिता आनी तेमकां अजून कोणा सोडली पयलीं सद्या म्हळ्यार च्या पिता आनी मागीर तेम बोकडां बीन व्हरपा जाल्यार व्हरपा जाय मातशें आसर कुलो आहा पावसान चोयता कितें जाता तें सांग मागीर सद्या पयलीं सोडपा वचपा जाय कुंबेन आनी मागीर तेंगे बोकडांनी चोवपा जाय काल फावट भरपूर जाण गायलो तेमकां खायन काबार केलो जाल्यार कांय खबर ना जावन चोवपा जाय वचून ओके पयलीं सद्या च्या पिता ओके च्या बीन पिवन येता तेम सोडपा लागून वयता बोवाळ घाताय न्हू पावस आनी एक सायडीन आंदोलें आसा चोयता बोकडो पयलीं कितें करता बीन चोयता चोय आख्खो पाल सकयल उडोवन दवरला हायन वेस्ट केलो खायलें ना वेस्ट करून दवरला आख्खो आतां सकयल पडो ती पसून खावपा नाय ती चोय चोय सगळीं आहाय जाऊन सगळीं अरे हो आनी एक मेलो ते हो तो कोंबो बाजारान वाडो तो मेलो कितकून मेलो तो खबर ना ते टक्के आनी वयर आहा आनी तेंच एक गायलो आहा सकयल काडपा जाय सद्या एक पयलीं पुरयत तें जाल्यार कितकून मेलो तो खबर ना काल बरें आहलो पुरयत तेका अशें आतां भितर येयला आनी तांती जालें चोय मशीन पसून जाला ती कोंबे तांती आनी गिनीफळाची आमी कोण दिलो खंय ती सो जालां ती आतां ओके चोय आतां तें जाल्यार चोवपा जाय 1 2 3 4 5 6 आहाय ते कोंबेचे सो मागीर आनी कोंबेन तांत गेलो जाल्यार हांव जातलो आनी कळना सो फूल करतलो कितें जाता दितलो आनी मागीर दाखयता तुमकां ओके हांव तें बंद करून दवरता मशीन चालू करता न्ही कितें दिसान जाताय ती सांगता तुमकां गिनीफळा केन्ना दवरूं न्हय पयलीं फस्ट टायम जालें आनी चोया आतां ऑब्जर्व करपा जाय कितें खबर ना न्हू सारकी चोवपा जाय ओके टेम्परचोच मातशें बिजी आहलो आनी आतां चोय फ्री जालो आनी चोय रेफिना कितें करता खंय म्हाकाय खबर ना कितें तें केळी आनी मैदा काडून दवरलो तेणें कळना कितें बजेस कोत म्हणटालें ते केळी घालून पिकलो केळी आहली ती घालून कोत म्हणटा तें चोया केन्ना आपणें केल्लें खंय ट्राय करून चोयत खंय कशें जाताय तें आनी तुमकांय दाखयता खंय ओके चलात कोता तें करपा स्टार्ट करता तें आतां दाखयता तुमकां सगळें आमकांय खबर ना तें कोण चोयता कितें करून जाता चोया ओके थोडेंशें कर गो चड नाका थोडेंशें कोता केळ घायन अशें करून मिक्स करपाचें दाटो करपाचें पातळ दिसता जाय गो अशें करून भज्यां बॅटर जाता तशें करून ओके पातळ अशें मातशें ओके बेटर रेडी करून मातशें फर्मेंटेशन लागून जालां ओके
आनी हांव मातशें ते बोकडां हावड हाडपा लागून वयता सकयल भायर सतत ते वयता बारीक पावस पडटा सर्टिफिकेटांनी वयता थंयसर ताका लागून तेमकां व्हरपा मेळना पावसाचे बरो पडत आहा दाखयता वयता आसलो तेमकां आतां वयता तें मेशीन बीन बोवाड माताचें उडोवंक दवरलो तें टेम्परेचर येयला ना ते थेर्माकोल आख्खें कोंब्यान पेडे करून उडयला आनी कॉक्रोचांनी भायल्यान दवरलो आसलो तें सारकें पेडे करून उडयला तें चोयता अशें आतां बोकडां हावड करपा लागून येयला ते काटां थोडीशी थंय सुद्दां मातशें सत्रेकीन थिंग आहा मातशें बिजी आहा फोनाचेर हांव इथे हावड आहा ती थोडीशी काटांनी घेवन वयता ओके बारीक बारीक पावस पडटींग आहा ते आण घायल तांकां हातायचो आतां पयलीं आख्खी सकयल उडोवन दिल्लो आहा तेमी ती खायली ना थंय आनी हे आतां हाताय आतां घायल ती ओडून सकयल उडयताय ती ताका न्ही आनी ते सगळीं आहाय थंय कोंबी रावताय आतां वयता ते भाजी करपा लागून वयता कळ्ळें जालां आसता फर्मेंटेशन बरोबर जालें ना ते भाजी करता ओके सगळें तेंचें हावड घाता रफिना तांकां हय हय हे थिंग आहाय थंय पयल्यान थिंग आहाय सगळीं न्हय थोडीशीं आहाय हिंगा भायल्यान गेल्याय भायल्यान गेल्याय खंय सगळीं सगळें तेंचें आतां रेडी जालां आनी आतां हांव स्पून घेवन घात तितून कळना बरी शेप येवपा लागून चोया कितकोन शेप करता स्पुनान तेल बीन तापलें कितकोन जाता तें खबर ना जालें म्हणटा चोया आतां ते बरें रावंड रावंड जालां हेचें बरें जालें ते खावपाक कितकोन लागताय तें खबर ना जालाय बरें थंय तांतीं हेची
चालू केली रातीको खावपा लागून भाजी खंय चण्या भाजी ग्रीन चना आनी पटेटो घायले ड्राय चना ते फ्रेश न्हू तितून पटेटो घायले तेणे हॉटलार कोते तेतून भाजी करता खंय राती कडेन आनी पुरी म्हण सांगलेलें ते कितें जाता तें मागीर रातीको सांग तुमकां ओके आज करपाक न्हू तें सद्या भाजता येते च्या पिवपा लागून बसला केलं ते हांवें सांगू कशें ते पयलीं खावपा लागला सांगिल्लें ना आनी ते बरें लागता थंय खाता हांव बीन खाता नक्कीच कितकें सॉफ्ट जालें क्रिस्पी जालें ना म्हाका दिसलेलें क्रिस्पी जाता म्हण बट सॉफ्ट जालां हांवें सांगता कशें जालें तें बरें जाला तुमकां ट्राय करून सांगा कितकोन जाता तें म्हाका बरें लागना बरें खावपाक चला च्या बीन दिना आनी मागीर मेळटा तुमकां आतां च्या पिवन समजा न्हांवलो बीन आनी आतां रांदता राती कडेन डिनरा लागून ती चण्या भाजी करता न्हू आनी पुरी करता म्हूण सांगलेली सो आतां हांव करता आनी रेफिना व्हिडिओ काडटले ओके येते होण्णा लागून तेल बीन घायलें आनी येते चणे उकडे ते पटेटो घालून उकडे आनी मसालो बीन काडा आनी येते तडका मारपा लागून सगळें काडा ओके आतां रेफिना दाखयता तुमकां आनी हांव कूक करतलो ओके potato घ्यायचे आणि ऑनियन आणि टोमॅटो घालून आणि थोडा ओडी पिठो घालून डायरेक्ट बॉईल करून दवरले. आता ते डायरेक्ट तडका मारले, जिरे लसूण आणि मिरसांग घालून घायलेला. सो तडका मारले आणि मागीर मसालो करीपत्ता बीन घायले. करीपत्ता घालपाचे बरो फ्लेवर येता. करीपत्ता बीन घायले आणि मसाला गरम मसाला आणि तो कोरिएंडर पावडर
पडी पीठ घायला म्हणून आनी घायला ना, सो ते आतां मातशें बॉयल करता, एक हरकत काडटा आनी मागीर बंद करतलो. ओके, सोय बीन घायला, म्हाका सोय लायक ना, तेका लागून सोय घायला ना. सोय तर वांटून घाय जाल्यार शाकोती टायप डायरेक्ट जातलें. ओके, सो आतां तें शिजत म्हणत जाल्यार हांव मागीर पुरी करपा लागून रेडी करता. पीठ घालून दवरला रेपणान, सो आतां हांव तें लाट्टा आनी करता, पुरी करता. ओके, सो आतां तें हरकत येयलो, रेडी जालें आनी कोथमीर घालता आतां फायनल टच दिता. जाल्यार आतां बंद करपाची, जालें न्हू शिजोवन. इतली दाट परत तेका लागून आतां इतलें हें केलां. ओके, बंद करता, रेडी जालें. हेच दाखले पुरी करता कळ्ळें ना. सो या हांवें केन्ना केलें न्ही, फर्स्ट टायम चोयता जाता जाल्यार. चोडूच दाखले जालें जाता म्हाका ही. तरी हांव करतलें धाकलीशी. सो कितें जालें ती. अशें पुरी भाजी रेडी जाल्या, थंय दाखयता तुमकां. भाजी आनी पुरी केश दिसता ते म्हाका कमेंट करून सांगाय. ओके, पुरी भाजी फर्स्ट टायम केल्या पुरी. हां, भाजी मुठ्ठी आतां पाट केल्या, पुरी केश जालाय ते म्हाका कमेंट करून सांगाय. आज जेवपाक बसता. ओके, घेता जेवण. आतां हांव हिंगा टेस्ट करून सांगता तुमकां केस जालें. ओके, सगळें आतां गरम गरम आहा, बूट येता दिसता म्हाका. हांव बरें जालें सारकें, बरें लागता. हॉटेलाकडच्या बरें लागता सारकें. आनी जेवता. ओके, आनी मागीर मेळटा तुमकां. आतां भाजी खायली, भाजी पुरी उडून पडय आनी तें लेवत पीठ आमी फ्रिजीन दवरलें, चड जाता म्हण चल जाल्यार पुरी उडून पडय. सो बरे पासून जालें जेवण, बरें जालें. सो आय होप तूं म्हाजो ब्लॉग एन्जॉय केलो आसा. ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट करे, शेअर करे, लायक करे आनी कोण चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब करे. सो फाल्यां मेळटा परतून दुसरे व्हिडिओचेर. टील देन टेक केअर, बाय बाय गायज.